दोन्ही स्कुलाचो रिजल्ट 100% येयल्लो आसा. दोन्ही स्कुलां गव्हर्मेंट हायस्कूल गांजे आनी गव्हर्मेंट हायस्कूल शेळपकर दोन्ही रुरल एरियासान आसा. दोन्ही स्कुलांनी इंटरनेट कनेक्टिविटी कांयच ना, तरी सुद्दां भुरगीं ज्यो कितें टिचरी शिकयता, कोचिंग दिता, टिचरी ज्या तरेन तेंचो एफर्ट घेता ताचो इफेक्ट म्हणून आमकां 100% रिजल्ट मेळिल्लो आसा. दोन्ही स्कुलाची भुरगीं म्हाजी खंयसरूच ट्युशनाक वचना. सांजच्या दिसाक टिचरी 2 ते 4 पर्यंत भुरग्यांक घेवन बसता. त्याच प्रमाणे गांजा हायस्कुलान तशेंच म्हाज्या शेळप हायस्कुलान आमी जुनासूनच एक स्कीम काडल्या, म्हळ्यार भुरग्यांक एडॉप्ट करता. प्रत्येक टिचर एक भुरगो एडॉप्ट करता आनी त्या भुरग्याचें मॉनिटरींग जाता. फ्रॉम जून टील 10वीची एग्जाम दी पर्यंत टिचरी तेजो कंटिन्युअस मॉनिटरींग करता, क्लासांनी करता मॉनिटरींग. त्याच प्रमाणे तेच्या घरा वचून विजीट दिता, तेच्या पेरंट्सा बरोबर उलयता. त्या भुरग्याक कसली डिफिकल्टी आसा ती म्हण एज्युकेशनाची आसूं किंवा आनी कसली डिफिकल्टी आसूं, ती डिफिकल्टी अंडरस्टूड करून ती डिफिकल्टी ओवरकम करपाचो प्रयत्न करता आनी टिचरांच्या एफर्टान. त्याच प्रमाणे दोन्ही स्कुलाचे म्हाका पेरंट टिचर्स असोसिएशन जे PTA आसा ते खूब स्ट्रॉंगली सपोर्ट करता. जेन्ना जाय तेन्ना म्हणजे इवन PTAन सुद्दां भुरग्यांचे वचून विजीट दिल्ली आसा एग्जामी कडेन की भुरगीं अभ्यास करता की ना. आनी पेरंट्साचोय भरपूर पाठिंबा आसा दोन्ही स्कुलाच्या पेरंट्सा कडून. ताका लागून दोन्ही स्कुलाचो रिजल्ट 100% येयल्लो आसा. गांजेचो आमचो हें 10वें वर्स 100% रिजल्ट आनी त्याच प्रमाणे शेळप हायस्कुलाचें हें 7वें वर्स. हें 10वें वर्स जे गांजेच्या हायस्कुलाचो रिजल्ट येयला तेजें पुरेपूर श्रेय जें आसा तें हांव आमच्या गांजेच्या पेरंट्सांक दिता, म्हाज्या टिचरांक दिता. त्याच प्रमाणे हांगासरली ग्रामदेवता गांजेश्वरी तिचो आशिर्वाद आमकां आसा. तशेंच म्हाज्या शेळपे हायस्कुलाचो 7वें वर्स 100% रिजल्ट आसा. ताचें श्रेय म्हाज्या पेरंट्सांक, टिचर्सांक आनी तशेंच थंयच्याय ग्रामदेवता आसा तिका दिता. आमची 12 भुरगीं आशिल्लीं. टॉप 3 कितें आहा? हय, टॉप 3 आसा. भितर फर्स्ट येयल्ले तनिष्का गांवकर जाचो 88% आसा. दुसरे आसा दीक्षित गावडे जाचो 86% आसा. तिसरे रघु कांशेकर ताचो 83% आसा. आनी सेम शेळपे हायस्कुलान म्हाका फक्त 7 भुरगीं आशिल्लीं. 7तलीं 7 भुरगीं क्लियर जाल्लीं आसा. भितर फर्स्ट जे येयला ते रुपाली गांवकर ताचो 88% आसा. दुसरे रेणुका गांवकर ताचो 86% आसा. आनी तिसरो सनी गांवकर जो 77% आसा. सो तुमी प्रत्येक वर्सा टिचरी तुमी एक भुरग्याक म्हणटा कावन्सील करता? हय, कावन्सील करता, बरोबर. सो त्याच प्रमाणे तुमचो रिजल्ट ह्या पद्दतीन आसा. हय. सो नेटवर्क नासतना मागीर तुमी कशें कितें हें करता नेटवर्का लागून? नेटवर्का लागून आतां समजा कितें डावनलोड करपाचें नेटाचें आसा जाल्यार टिचरी आपूण पयलीं डावनलोड करून हाडटा आनी मागीर ते भुरग्या पर्यंत पावयता. ओके. सो दोन्ही हें आसा पळय स्कुलां आहा पळय ती ग्रामीण भागां आसा. सो सरकारचे फेसिलिटी सगळ्यो मेळटा? एक्चुली आतां सरकारचे फेसिलिटी अशें जर दोनी कडेन पळोवपाक गेलें जाल्यार हळू येता. आतां आमकां काल म्हणजे ह्या वर्स हें आतां जालें वर्स आमकां नाशिल्लें, पण आतां गव्हर्मेंटाचे आमकां गांजा हायस्कुलान इंटरेक्टीव पॅनल येयल्लेले आसा स्कुलान. त्याच प्रमाणे आमकां टॅबूय दिल्लेले आसा, 30 टॅब दिल्लेले आसा स्कुलान. आनी आमच्या गांजा स्कुलान इंटरेक्टीव पॅनलूय बऱ्या तरेन वापरता टिचरी आमच्यो आनी टॅबूय ते आमी आतां स्टार्ट केला. हे आतां आमकां लास्ट 2 म्हयन्याकूच मेळिल्लें आसा. आनी अंडर गव्हर्मेंटाच्या एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची वायफाय स्कीम आसा पळय तेच्या अंतर्गत आमी आतां इंटरनेट कनेक्शन घेतलां. आतां जाले 1 म्हयनो जाल्लो आसा. सो ते आमकां तुमकां फायदो जातलो. हय, भरपूर फायदो जातलो. सो जो NAPचो जो नवो स्ट्रक्चर आहा पळय, भुरगीं येता आतां स्कुलान सद्या बसता म्हणटा? हय, बसता. फूल प्रेजेंटूय आसता 11 हय आसा. 11:30 पर्यंत आसता. कितें इश्यू आसा भुरग्यांचो? ना, भुरग्यांचो कांयच इश्यू ना.